that this issue, by politicizing this issue, market question will be market over? ना सी हे मार्केट इश्यू आतांचो न्हू. आतां कितली वर्सां जाली हे आमचे लोकल फिशरमॅन जे आसात, फिशर वुमन जे आसात ते झगडटात. आतां आमचो डिमांड सिंपल आहा. हो बाजार हाचो स्पेस दिलोलो जेन्ना विल्फ्रेड आसताना आनी कोणेन बांदला हे फिशर वुमन पळय आहा तेंच्यांनी आपणाच्या कोश्टांनी हे बांदलेलें आहा. गव्हर्मेंट फंड ना हिंगा, तेंच्यांनी खूद बांदलां हें. सो जेन्ना हो बाजार तेंच्यांनी मेंटेन केला, तेंच्यांनी बांदला, तेन्ना पयलो अधिकार येता तेंकां. आतां तूं म्हणटा शिफ्ट खंय रानान वचपाचें आनी मागीर आमी शिफ्ट जालेले थिंगाच्यान तूं म्हणटा आनीक दुसऱ्या एरियान शिफ्ट जा म्हणटलो. जेन्ना तूं रिहेबिलिटेशन ऑर दुसरी एरिया शिफ्ट म्हणटा तूं बरोवन दी आमकां की बाबा तूं 6 म्हयन्याक थिंगा वच, 6 म्हयन्यान आमचो प्रोजेक्ट रेडी जातलो, 6 म्हयन्या भितर आमी तुमकां हिंगा बसयतले. तूं आमी भायर काडटा आनी फाल्यां ते मार्केट भोलतोच येयलो कॅप्चर करपाक. हो मार्केट कोणाक लागून बांदता तर तुमी? जेन्ना मार्केट बांदता तुमी फिशरमॅनाक ह्या दुसरी बिझनस करपाक, पयले स्टेक होल्डर फिशर वुमन. आनी आमी सांगपाक सोदता की गव्हर्मेंटाक की हे दादागिरीचे फॉर्म्युलाचे डेव्हलपमेंट आमकां नाका. जोरी तुवें हे तुजे पळय करता तें आमकां लागून बेनिफीट आसा, आमकां जाय तें कर, सिंपल. व्हडलें कांय ना हिंगा ग्रीक. सो जे फिशर वुमन पळय म्हणटा बाजार पळय जाय तो आमकां बरोवन दी, तो बरोवन दिवपाक कितें प्रॉब्लम आहा? सो बरोवन दिवपाक काय हांव मागता ऑनरेबल MLA कालूस आनी म्युनिसिपालिटी जे चेअरपर्सन आसा ते अंटील तुमी बरोवन दिता आमकां प्रॉपरली बरोवन दिवन देन ओनली वील मूव आउट. नाल्यार आमचे बाजारचे भायले कोण घालचे ना. आनी जोरी तुमी फोर्सफुली कितें केलें आख्खे फिशरमॅन आमी येतल्या भायर तांकां सपोर्ट करपाक हें क्लियरली सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाक. करेक्ट. एक मिनिट. ओलेंसर तूं आज हांगा येवपाचें कारण कितें? तुमी अशें पॉलिटिक आतां इलेक्शन पावलें, पॉलिटिकल मायलेज घेवपा खातीर येयले? पॉलिटिक्स आय एम रिप्रेझेंटींग द फिशरमॅन. ओके सो पॉलिटिक्स म्हाका लागना. सद्या मुद्दो हा फिशरमॅनाचो. आनी जोरी सगळे जाण येता जाल्यार वेल एंड गूड. आमकां जाय सगळ्यांचो सपोर्ट. हिंगा पॉलिटिक्साचें नात. वास्कोचे इश्यू आमी केन्नाच्यान घेयता आनी फिशरमॅनाचे इश्यू आमी घेयता. हें आतांचें कांय ना. फ्रॉम 2015 आमी पोर्टाचेर एगेन्स्ट झगडटा. आतां हें फिशरमॅनान हो इश्यू कांय आतांचोच न्हू, हो चालूच आहा. फॉर द लास्ट 5 years चालू आहा. Sir, you think their demand for clearing of all the wholesale shops outside the market is justified? ना जोरी जेन्ना तुमी एक मार्केट बांदता, एक सिस्टम करपाक सोदता, सो ते सिस्टमाचेर सगल्यांक घाल मरे थिंगा. एक पार्शल सिस्टम कित्याक करता? फकत फिशर वुमनाकूच सिस्टम कित्याक? रिटेल यार्ड, होलसेल यार्ड सगळे यार्ड थिंगा घाल. ते थिंगा सुसेगाद बिझनस करतले आनी आमी कोणता करतले ते रॉंग न्हू. तेंचे कितें तांकां कितें हफ्ता मेळटा म्हूण तुमकां तांकां डिफरंट हें ट्रिटमेंट आनी आमकां कांय मेळना म्हूण आमकां सेपरेट ट्रिटमेंट अशें जावपाक शकना न्हू. नुस्त्याचो धंदो जाता एकूच जागान जावनी. कित्याक इंडिविज्युअल स्टॉल आनी इंडिविज्युअल कोण इंडिविज्युअल बेनिफीट कित्याक जावपाक जाय? आनी आतां आमी फॉर्मलीन म्हणटा आमकां खंय खबर आसा ते फॉर्मलीन विकता जाल्यार सारकें जावनी मरे. टेस्टींग बी सारकें तऱ्यार पडोनी न्हू. करता जाल्यार सारकें करा. All India Unorganized Workers Congress. Hello, my name is Devsurbi Yadvanshi. I am the state coordinator for All India Unorganized Workers Congress, and as a representative for this organization in Goa, I would like to first point out that the fisherwomen that you see behind me, they fall in the unorganized sector, and the government has done absolutely zero for the unorganized sector to begin with, and then to displace these women in the condition that we are in right now after such a pandemic that we've been hit by. They already do not have the job security in what they're doing. They don't have any health insurance, no health cover. They earn day to day. They work very hard from early in the morning till late at night. They are working, and now you see they are being displaced from their usual place of selling without proper and prior consultation. They've not been asked as whether they would like to shift to the new place, whether they would be comfortable in the new place. And as we've got to know,
The capacity in the new place is only of 100. They are more than 400 in the current area. How are they supposed to all fit in over there? And how are they supposed to carry out their business in this scenario where their demands are not being heard, where their demands are not being met by the municipality? And then to threaten them by bringing in the police yesterday and today as well, this is completely unacceptable. The BJP government in the state is finding each and every method to kick on the stomach of all these women standing behind me. They have kicked them on their stomach. And who is going to be answerable for that? Who is going to support them when they need it the most? I would like to ask this question to the BJP government. With what authority and with what right can you kick these women on their stomach and affect their livelihoods? And with this, I conclude. Thank you. Yes. तुमकां मिटींग आपयली तुमी अजून वयर वचोंक नाका तुमकां आपोवंक ना कित्याक चेअरपर्सन ती बाबा आमची मिटींग आपयले आमकां त्या बाजार दिता म्हणटा आमकां बाजार दुसरो नाका आमगो बाजार आहा तोच पुरो आमकां तेन्ना मिस्कितान आमकां बाजार दिलोलो बेगीन बांदाय तुमी आनी हें कराय म्हणून आयज तो मेलो स्वर्ग राय द्या आनी तेका दिवं आनी आमी त्याच बाजाराचेर आमी मरतली आमकां आनी दुसरो बाजार नाका आमी ह्याच बाजार रावतले आनी हेच बाजार रावतले आनी मरतली कितें अशें कारण तुमकां हे बाजार नाका म्हणटा तुमी आमकां नाका दुसरो बाजार नाका आमकां आनी दुसरो बाजार नाका कित्याक नाका म्हणजे कित्याक आमकां दुसरो बाजार नाका आमच्या होच आमकां मोती गेला होच आमी हितून आमी हे जालो दुसरो बाजार आनी आमकां नाका तुमकां नवा मार्केट नाका, न्यू मार्केट नाका. ना न्यू मार्केट आमकां नाका आमकां आहा तोच पुरो बाय हेचे पयलीं तुमी एग्री जालो न्हू शिफ्ट जावपाकू पयलीं एग्री जालो तुमी न्हू शिफ्ट जावपाकू हिंगा न्यू शेडीचेर शेडी हे जावंक जाय आमी तेणे बांद म्हणलोलो म्हणटा आमकां फूंय तो दाखोवंक ना बाजार हिंगा न्यू बाजार बांदून बरे बाजार बांदून दिल्या तुमकां नाका कित्याक सगळे घाणीक रावपा बरें दिसता तुमकां आतां थिंगा ती घाण आहा रे बाबा दोनूच उतर सांगतात जेन्ना त्या जाग्यार सायबीण माय आहा वेलंकांनी कोण खंयच्या धर्माचो मनीस त्या जाग्यार येता ते नमस्कार करता आमी काय म्हणनाय ते एक चोरांनी फोडलोली फोडून ते आख्खीच ती फुटलोली फाटल्यान जेन्ना आमी सायबिणी ते न्हेसयता एवरी सॅटर्डे तेन्ना आमी ती चोयली आख्खी अशें करून उदकी जाली 2 बोट रून जाता तशें करून उदकी जालोली ती सायबिणी आमी काडून आमची इगोर्ज दिवची आसली म्हणून आमी एक भयणीन आमकां सायबीण हे हाडपाक थिंगा गेयली ज्या जाग्यार घेवपाक जाय त्या जाग्यार वेलंकांनी तेन्ना ही सायबीण आपशीच गाई देन आपल्या कुडीचे पेकयले जाल्यार तुमी सांगाय आमकां हो बाजार आमी कितें कोण सोडटली हो बाजार आमी सोडून त्या जाग्यार वचों जाता तुम्ही तो बाजार बांधला कॅपॅसिटी व्हडली कितली कॅपॅसिटी आहा त्या बाजाराची आमी हाय 300 लोक ना त्याच्या मायज लोक हा आणि आयज लोक घेवपा जालो मिस्टेक जालें आमची लोकांक सांगू आमकां टायम मेळना त्याच्या चड 500 पूण लोक आमी त्या 500 लोकां तो लुगार पावता आयज तुमी तो बाजार बांदता म्हणटा ओके सगळी करून दिताय तुमी आमकां बुरोवन दिताय सगळी करून दिताय आयज खरेदी कर जायना म्हणून आमी सांगताय सगळी करून दिता म्हणून चालता ताका न्हू जाल्यार हो बाजार तो कोत्तलो हो बाजार पेंडिंग दवरतलो आनी आपल्या खाद्यपा प्रासा भाशेन लोवयतलो आमकां आयज तो खाद्यपा प्रास 12 वर्सां जालीं हांव चोयता म्हज्या जिवितान हांव हेच गांवचे तो बाजार तेच लोवता हे खाद्यपा प्रास हो बाजार लोवची ना जेन्ना आमची देरान काल्लू वोटींग मागून येतालो तेन्ना आपली हें दाखयतालो आयज तो हे जाग्यार हा आमकां हें करपाक सपोर्ट करपाक तेणें मुखार येवपाचें एक बरी कावन्सिलर हा ह्या जाग्यार आतां आमचो जो बाजार चोवपा येतालो ते कावन्सिलर नुस्तें व्हरोन बाजारान येयनाय काय नुस्त्या जाग्याचे वयताय बाजारांतू येताय नुस्तें हुंय घेताय आमच्या बाजारान कातोताय येता आसता सायबिणी नमस्कार करताय तेणें चिंतूं जाय ह्या जाग्यार कितले पवित्र जागा आमी दर वर्सा मीस करताय आनी आतां आमी हें घेयलां की आतां आमी त्या जाग्यार परतून मीस करतली
हे दिसांनी आत्महत्तून मिस करतली कित्याक तो जागा आमचो पवित्र आनी आमकां त्या जाग्यावर भायर सरो कोणाकूच नाकाय जे पेरेंट आमकां कारिदास बाय आमचे सांगाता आतां ते भायर देखून गेले जाल्यार आमी सगळे एकवटान त्या जाग्यार रावतली आमकां तो बाजार नाका दुसरो होच बाजार आमचो कालिदास म्हाका एक सांगू आता होलसेलर काढलो देखून जाल्यार तूं वचपा न्ही बाय कालिदास तूं थोडे दीस पयलीं डिमांड केलेलो की थोडे होलसेलरांक काडल्यार तूं शिफ्ट जातो म्हूण पूण आतां तुमचें मन चेंज जालां आतां तूं वयतली वचची ना होलसेलर क्लियर करून दी ना करून दी आमी तीग जाण 300 लोक आहा तो आनी आमी 10 जाणां हें करा हय ती आमी एकठांय रावतली आनी एकठांय रावन आमी चलयतली आमचे सायबिणीचे हे चलयतले आनी आमी चलयतली म्युन्सिपालिटी दिलें उतर तुका पाडो ना पाडो ना आमकां कोता येना कांयच ना आमगे ह्या आडेन उलयलें त्या आडेन उलयलें आमकां नाका आमची सायबीण मदीं आमी आनी सायबीण मागीर त्या मदीं आतां तुमी शिफ्ट जावपाची न्हय केशी न्हय मिटिंगेक कितें येयल्या तर मिटिंगेक कितें येयल्या तुमी मिटिंगेत पयलीं म्हणून येयले आमी तुमी पयलीं येयले बाबा ना Captain, today a lot of fish vendors have gathered here today and you are coming support. What do you want to say? Basically, we have to go to the root cause. People Zomin Delhi, where the present fish market is, it doesn't belong to the government. It was donated. Government just can't come and do something. If tomorrow the hair तांचे पळय कोण आसा पळय ते आयले फाल्यां म्हणपा लागले आपूण दिना जाल्यार कितें करतले सेकंड ही पळय फिशींग कम्युनिटी आसा तांचे पोट हाचेरूच चलता फाटले 20-21 म्हयने जाले लॉकडावन पॅन्डेमिकाच्या टायमार तांच्या पोटार खट पडलेली आसा बिझनस डावन आसा आनी आतां सडनली सरकार येता आनी सांगता 18 म्हयने तुमी मातशे आनी खंय बसा आनी आमी बांदून दितले ते म्हण तूं विश्वास नात कित्याक बस स्टँड 10 वर्सां जालीं कांय जायनात सो तो विश्वास नात आमचे दुसरें म्हळ्यार तुमी कितें करूंक सोदता वॉट इज द प्लॅन वॉट इज द रिहॅबिलिटेशन पॅकेज तांकां खंय बसयता इतल्या लोकांक थंय व्हरता थंय जमीन आसा बसपाक तांकां आमकां दिसता फाटले जे इन्सिडंट जाले ते की जेन्ना इलेक्शन येता फक्त तो स्टोन घालूंक सोदता तो फातर इनॉग्रेशनाचो हांवें केलें ह्या MLAचो आनी ताजो कोणाचें नांव कित्याक तो फातर धरलेलो पळय बस स्टँडार तो आजुनूय जायत ना तो पयलो कंप्लीट करा आनी मागीर हांगा करपाक या हें आमचें मांग बेसिकली आमी फूल फ्लॅशली फिशरमॅनांक सपोर्ट करता कित्याक तेंचे बेजीक जी कारणां आसा पळय ती सामकी जेन्युइन आसा तुमी तांकां 10 वर्सां सडनली येता आनी शिफ्ट जाया म्हणटा पळय तुमी थंय कितें तयारी केल्लेली आसा थिंगा पार्किंग जागो आसा थिंगा कितें आसा ह्या लोकांचे गिरायक जे आसा पळय बेजीक ग्रावंड लेवल जे बसीन ट्रॅव्हल करपी लोक आसात तुमी म्हाका सांगा प्रत्येक दारांनी गव्हर्मेंटानूच स्वता गाडयो उब्यो केल्या थंयसर रस्त्यांचेर हायवेचेर आनी तुमी आमकां लोकांक सांगता की तुमी शिफ्ट करा म्हणून दीट मिन्स हे गोंयकाराचेर हे घात करता गोंयकाराचो तुमी तांकां थंय काडटले एक क्लियर कटली एक्झाम्पल तुमकां हिंगा दिता थंयसर लोकांचे गाडे जे आसा पळय गाडे ऑलरेडी लोकांक हिंगा शिफ्ट केलेले आयज थंय कितें जालां सगळे भायले येवन आपले गाडे घालून बसल्यात सो सेम थिंग हेंकां व्हरतले थंय घालतले आय एम चॅलेंजींग दीस गव्हर्मेंट थिंगा सगळे फीश मार्केट नाल्यार भाजी मार्केट कांयच जावचें ना ते तशें खाली पडून उरतलें आनी हांव मागता लोकां कडेन लोकांनी एक जावचें आनी जर गव्हर्मेंटाक इतकेच जर तेंचे पडलेले आसा हाफ कन्स्ट्रक्शन करा हाफ सायडीक तांकां शिफ्ट करा मागीर शिफ्ट करा दुसरे कडेन कित्याक तांकां डिसिप्लिन करता हिंगाच्यान थंय कित्याक व्हरपाक जाय तांकां कित्याक दे वील एडजस्ट इट देर आनी आतां कित्याक इलेक्शन टायमार
खंय न्हिदलेले 10 वर्सां 5 वर्सां लागता तुमकां अंडरस्टँड जावपाक लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक आनी लास्ट मोमेंटाक तुमी येता आनी तांकां सांगता कितें शिफ्ट करा म्हणून खंय शिफ्ट करता एक काम करा घरा वचोंक सांग सगळ्या लोकांक गोंयकारांक आनी तुमी करा थंय बस स्टँड बांदा एक आतां थंय एक बांदला तशें हिंगा एक बांदा सो म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट लोकांक गोंयकारा खातीर उरोकच ना हो फक्त न्ही लास्टाक तशें पुलीस उबे करतले आनी आमकां दांडांनी मार घालतलो आनी हो तुमचे लास्ट दीस तुमी मेजा तुमचे 6 म्हयने हे 6 म्हयने उपरांत तुमकां हे लोकूच दाखयतले कितें दाखोवपाक जाय थँक्यू मार्केट आसलेलें हे मार्केट पयलीं ओल्ड पयलींचे मार्केट आसलेलें तेन्ना पासून आसा 1977 त्या मार्केटान आसा सकयल आतां हे मार्केट हांगसर हाडल्यार 26 वर्सां जाली म्हणल्यार हांगसर आतां हे बांदूंक सोदता पळय ते बांदपाक आतां पयलीं कायदेशीर करपाक जाय सगळें कितें आहा तें तेज्या नंतर आमी हांगसरले फुडें सरतले वचपाक थंय ते आमकां कितें तरी बरोवन दिवंक जाय देखीक कितें बाबा एक 2 वर्सांनी 1.5 वर्सांनी बांदून जाता मार्केट आनी तेज्या नंतर तुका हांगसर शिफ्ट करता म्हणून त्या शिवाय आमी हांगसून थंय वचपाक तयार ना एग्री ना कोणूच ज्या वयल्यान आमकां तें मार्केट सारकें करून दिना त्या वयल्यान आमी वचपाक तयार ना तेवूच केला तेवूच मार्केट टेम्परवारी 2 वर्सां खातीर कॉन्ट्रॅक्टाक घेतला ते 2 वर्सांनी आतां कितले लोक बसतले थंयसर 50 लोक बसूंक जायना आसा आमी 300 वयर लोक आहा मेंबर 50 लोक बसूंक जायना ते आतां थंय आमचे कडेन जायना जे आतां ते सरकारान आमकां आसा ते सारकें करून दिवपाचें हे मार्केट नाल्यार आमकां थंयच बसोवपाचें आसा त्याच लुगाराचेर बसोवपाचें आमी वचपाक तयार ना थंयसर पळय आमची आयज मिटींग जाली सीओ चेअरपर्सन इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर आनी सगळे आशिल्ले आयज ओके आमचो मुद्दो 4 पॉयंटाचेर आशिल्लो एक की ते इलिगल सेल पळय जाता तें बंद जावपाक जाय सेकंड जे आमी ओल्ड मार्केटांतल्यान शिफ्ट करता टेम्पररी मार्केट तो कितलो टायम आसतलो 1.5 वर्सां आसतलो या 3 वर्सां आसा तो आमकां रिटर्न दी तिसरो आमकां जेन्ना शिफ्ट करता तूं त्या मार्केटी भितर हाड चवथो जो आसा की कार्ड्स जे आसा ते कार्ड्स दिवपाक जाय सो आतां सीओन कितें सांगलां की जे पळय तुमचे डिमांड पळय आहा हें लिस्ट दिलां ताणें परत की 318 जाण आहाय ही मार्केटान हें हांव तुमकां लिस्ट दिता परत हें लिस्ट तुमी चॅक करा सारकें आहा की ना तें तुजें नांव एड्रेस सगळ्यांचें जाय हे लिस्टाचेर हें लिस्ट करून फाल्यां आमी ताका सीओक परत दितले आनी सीओ 3 दिसां 6 दिसां आनी हें बेगीनचे बेगीन आख्खें लिस्ट दी आमी बरोवन घेवतकूच शिफ्ट करतले हें सीओक क्लियरली सांगलां आनी सीओक सांगलां की जोरी तुमी बरोवन दिना जाल्यार आमी मार्केटींतल्यान भायर वयचे ना आनी जोरी तुमी जबरदस्ती बी केलो आख्खे गोंयचे एसोसिएशनाचे लिडर आनी मेंबर नुस्तेकार भाव ते सगळे येतले आनी हिंगा बसतले हे क्लियरली सीओक सांगलां तुमकां कितें एश्युरन्स दिला तें सांग एश्युरन्स दिला की जे पळय इलिगल चलता 2 किलोमिटरा रेंजान तो खंय बंद करतलो म्हण ऑर्डर काडटलो म्हण सांगला ताणें त्या भायर आमचो पळय आमी म्हणलां की आमकां बरोवन जाय की तूं कितल्या वर्सांनी आमकां भितर हाडटलो आनी आमकां खंय आमी कितले जाण तुमी भितर बसयतलो तेणें म्हणलें ओके बरोवन दिता आनी कार्ड दिता म्हणलें आनी सध्या जी फॅसिलिटी आहा तुमकां मान्य आहा थिंगा जी ती ना सद्याची फॅसिलिटी आमी अजून तेजेर कांय आमी हें करूं ना पूण मेन मुद्दो कितें आमचो की आमकां बरोवन दी फाल्यां आमकां भायर काडले आनी दुसऱ्या मनशांक थिंगा बसयल्या मार्केटान हें चलचें ना वर यू ऑल हॅपी विथ द एश्युरन्सीस गिवन बाय सीओ सी right now he has assured us and we are hopeful that he will stick by his assurance by when it will be ताणें सांगलें 3 दिसां भितर तो दितलो आमकां बरोवन कितें आहा तें आमी हें पॉलिटिकल करपाक येवना हे मार्केट क्लियर जालें की ना आमचें ऑलमोस्ट क्लियर सगळें क्लियर जावना क्लियर जातले केन्ना जेन्ना ते रिटर्न दिता अजून पासून आमी क्लियर जावना सीओ इज ऑल्सो एश्युअर्ड जितले 318 जाण आहा तांकां पर्सनल लेटर करतलो की तुमकां शिफ्ट करता हय
सो लेट्स वेट एंड वॉच ते कितें करता ते तेन्ना तेच्या उपरांत मागीर आमी कितें आहा तें दुसरी सोडवड आमी करतले कित्याक क्लियर कट आमी सीओ चेअरपर्सनाक आनी लोकल MLAक सांगता मार्केट हा तूं बांदता फिशरमॅनाक नाल्यार गांवच्या लोकांक जेन्ना तूं मार्केट आमकां बांदता आमचें कितें आहा तें एम्प्रिहेन्शन तें आमकां दी आमकां आमी मार्केटीचेर एगेन्स्ट ना आमी केन्नाच्यान म्हणटा मार्केट सारकें दी म्हणून पूण तुमीच दिना So you will come day after tomorrow, परवा परत येतले. आमी परत येतले लिस्ट घेवन आयज आमी मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान मिटींग आपयल्ली नुस्तेकार भावा भयणांक आपयल्ली आमी त्याच बरोबर आमचे जी सुडाचे इंजिनियर्स कॉन्ट्रॅक्टर हांकां बी घेवन बसलेले की तेंचे बऱ्या भशेन समाधान जावपाचें म्हणून तेंच्या भितर एक इशू आसलो की बाबा तो होलसेल नुस्तें विकता तांकां बंद करपाचें तांकां आमी ऑलरेडी इंटिमेशन दिल्लें आहा की आनी ते एग्रीड बी जाल्ले आहा की आमकां थोडो टायम दिवपाचो तेच्या म्हणून आपूण बंद करता म्हणून सांगल्या ते बंद करतले अशें हांव आशा बाळगता दुसरो इशू आसला ते तेंचो की रस्त्यार बसता तांकां ते रस्त्यार बसता ते आमी बंद करतले आनी ते कितें अशें बरोवन म्हाका दियाक म्हणून अशें सांगलां आमकां असो अमके पिरियडा भितर जातले आनी मार्केट जातकीर आमकां परत घेतले हे एश्युरन्स दी म्हणलें तेजेर तुमी कितें पळय येदे व्हडलें मार्केट बांदता आमी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ते तांकांच लागून बांदता आमी आनी आमी एश्युअर करता की तांकांच दितले म्हणून तेंकां सगल्यांक व्हेरीफाय करून दितले तुमी कोण कोण काय मदीं आनी कोण घुसतले आमी नुस्तेकार त्या नुस्तेकारांकूय खबर आहा कोण कोण बसता तेच बसतले आनी तेच जाणां कोणाक दिवपाक जाय ते ना ते तेंच्यारूच सोंपोवन तेच करतले सगळे ओके बरें